सूर्यदेवाक पाय पडतची सूर करतली नित्यकर्म कुशेंतू चंद्र येतरी कळकाचे सेर्गांतू निपतली दोळ दंकोनू मौन निद्देंतू मनांतू उद्दून आयले आशा तिका आशिल्लीची जाल्यारूय तिका पूर्ण विरामू दिवन सोडली आनी त्याग करूक भायर सरली. आता कविता वाजूचे केतस गीता श्वेता पै मंजेश्वर श्वेता पै केनरा कॉलेज अंतू लेक्चरर आनी कोंकणी आनी कन्नडंतू काणी आनी कवना बरयतसोची आनी हंगेले कवना कविता वाचन स्पर्धेंतू बहुमान आयला. हांव मस्त मोगानी श्वेताक वेदीक आपयतस. प्रथम जावन हांगायले सर्व वीक्षकांक मिगल नमस्कार आनी आज हे कवी गोश्टींतू मिगल कवित वाचन करूक अवकाश कोण दिले तसले यूथ ऑफ GSPक तांकां हांव आभार जावन आसता. मिगेल कवितेचें नांव जावन आसा तिगेल काणी. हे एक हांगायले सकट बायल मनशेल काणी म्हळ्यार चूक जायच ना. आतां मिगेल कविता तिगेल काणी. सूर्यदेवाक पाय पडतची सूर करतली नित्यकर्म कुशेंतू चंद्र येतरी कळकाचे सेर्गांतू निपतली दोळ दंकोनू मौन निद्देंतू मनांतू उद्दून आयले आशा तिका आशिल्लीची जाल्यारूय तिका पूर्ण विरामू दिवन सोडली आनी त्याग करूक भायर सरली. हसून हसून दीस काडटलेले रात्री काळोखाक दोळो तिमतले सांगचे कोणाले तिणें सैसून संसार चलयसुका हेणें दूख गिळून बेस्तली ती हर एक म्हयनो दाखोवन दिनाशी हसतली हर एक घडी. कोणाकय कळ्ळी तिगेल साधन दिल्लेर नवें तिका बहुमान. तिगेल परिश्रमाचे फल मात्र तिका मेळ्ळेले यादस्तीक म्हण. उडगास येतल तिका ते यव्वन सणपणा खेळू अन्नाल कोपू अम्माल मोगू भाव भयणेले अंगणांतुले धांवडबली. आतां ती तरणाटी चल्ली न्हय. बमणाले माय मावाल सेव करता चेडवांक सांभाळता जबाबदारी व्हाविली घरचे महिळा सारथी. दीस रात्री विराम नाशी चलतसचे हे जिवनाचे रथांतू दीस रात्री विराम नाशी चलतसचे हे जिवनाचे रथांतू विराम घेनाशी धांवत ती सकडे सुधारसून घेवन मनस्पूर्वक काम करतली ते दुःख निपयतली कित्याक म्हळ्यारी जाय तिका तो संसारो माय मोगाचो व्यवहारो. धन्यवाद. देव बरें करो. बारलायक बरयला ताजी गे विंगडस राग विंगडस ते म्हाका खुशी जालें. व्हरले लाजवरी न्हय 4 लायनार बरोवका अंत्यप्रासेवका म्हणून बरयलें न्हय. मास्टर न्हय तशें हांव न्हय. मास्टर म्हळ्यार लेक्चरर न्हय तूं. आपल्या त्या देखून तांतेक म्हण येस चेड वाजिल्ली तुका तुगेले अनुभव विस्तार जाता जावं तितले आमचे गेले वर्ड कोंकणी वर्ड्स घालूं पळय खंयचेय कन्नड वर्ड्स दातिले जावं तशें पळय. दॅट विल बी बेटर. धन्यवाद तुका एक हे घेवंक. अभिनंदन श्वेता.